CS श्री कांडावलू, लर्नेड AG, बाकीचे सगळे प्रशासकीय अधिकारी, आमदार, माझे प्रिय गोयकार, मानेस्त स्वतंत्र सेनानी, मानाचे सोयरे आणि सगळ्या मोगाळ इश्टांनो, परत एकदा 63व्या गोंय मुक्ती दिनाच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक पुनोनीत परबी. बलसागर भारत हो हो, विश्वात शोभुनी राहो या भावनेक केंद्रस्थानार दवरून विकसित भारत 2047 या विकास यात्रेत भक्कम पावलां मारपी विकसशील आणि स्वयंपूर्ण गोंय घडोवपाक आपल्या परीन कार्यरत समेस्त गोंयकारांक नमन. गोंय मुक्ती दीस फक्त एक प्रसंग न्हय, तो आमच्या सामुदायिक अस्मितायेचो मूर्त रूप, आमच्या लढाऊ बाण्याची गवाय जावन आसा. कारणाक लागून आमच्या स्वातंत्र्य शक्य जालें आनी ताका अतुलनीय त्यागाची याद करून दिवपी हो भांगराळो दीस जावन आसा. भारत देशाक स्वतंत्र मेळ्ळ्या उपरांत 14 वर्सां कळाव लागून लेगीत स्वतंत्र डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, स्वतंत्र जगन्नाथराव जोशी, स्वर्गिस्त मोहन रानडे, स्वर्गिस्त बाळाराय मापारी, स्वर्गिस्त कर्नल सिंग बेनीपाल, हिरवे गुरुजी आणि शेषनाथ वाडेकर हांच्या सारकिल्या असंख्य स्वतंत्र सेनानी हांच्यांनी ही ज्योत पेटयत दवरली म्हणून आमचे माणकुले गोंय हे देशाच्या मुख्य प्रवाहात सामील जालें. 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजांच्या वसाहतवादी दहशतींतल्यान स्वतंत्र सेनानींक 450 वर्सां भितर गोंयकारांनी सोशिल्ले कश्ट, त्याग आनी केल्ल्या अविरीत संघर्शांतल्यान जोडिल्ल्या जैताचो हो परमोच्च खीण. त्या ऐतिहासीक दिसाक 63 वर्सां आनी गोंय आयज उदरगतीच्या समरसतेच्या उल्लेखीत देख म्हणून उबें आसा. वसाहतवादी शोशणाचो भार सोंसपी राज्यांतल्यान गोंयचें रुपांतर भारतांतल्या एक प्रगतीशील प्रदेशांत जाल्लें आसा. स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो अचिव्हमेंट्स, म्हज्या सरकारान ह्या त्यागाची आनी बलिदानाची दखल घेवन जे हुतात्मे सरकारी मदती पासून वंचीत उरलेले अशा 15 कुटुंबांक 2 वर्सां प्रत्येकी 10 लाख रुपयाची कृतज्ञता राशी आनी सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर हे दिवन तांचो कालूच सन्मान केल्लो आसा. विरासत भी और विकास भी ह्या मार्गान चलनात आमी गिरेस्त दायजाची जतनाय घेतना साधन सुविधा विकास आनी व्यक्ती विकास हाचेरूय भर दितात. ऐतिहासीक म्हत्वाच्या आशिल्ल्या श्री सप्तकोटेश्वराचो जिर्णोद्धार आनी श्री पराग रांगणेकर हांणी निर्मीत केल्ल्या वायल्ड बर्ड ऑफ गोवा सुदीप मुळीक हांणी लिखिल्ल्या गोमंतकीय दुर्गाच्या वाटेवर अशा सारक्या असंख्य कार्याक आमचें सरकार सदोदीत प्रोत्साहीत करता. सस्टेनेबल टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान गोव्यात येवपी टुरिस्टांची संख्या दिसान दीस वाडत आसा. हेर सगळ्या राज्यां मदीं सदांच एक आद्य प्रवर्तक जावन गोंय राज्य हें आद्य प्रवर्तक जावन आसा. समान नागरी संहिता पयलीच खेपे आपणोवपी राज्य, राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 चालीक लावपी अग्रेसर राज्य आनी लाभार्थ्यांच्या बँक खात्यांत डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर चालीक लावपी सगळ्यांत पयलें अशें आमचें गोंय राज्य आदर्श जावन आसा. आमच्या स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी वरवीं वेगवेगळ्या लाभार्थ्यांक प्रधान विशीं जागृताय निर्माण करपी आनी SDG गोल 23-24 ह्या वर्साक 77 इतलो वाडिल्लो आसा आनी आमी 4थ्या नंबराचेर आमकां स्थान मेळिल्लें आसा. सगळ्या नागरिकांच्या फायद्या खातीर शासनात एक्सलन्स मेळोवपा खातीर आनी नागरिकांक रिस्पॉन्सिबल आनी ट्रान्सपरंट प्रशासन मेळोवपाचें तशेंच कागाळी कालबद्ध रितीन सोडोवपा खातीर आमच्या सरकारान CM हेल्पलायनूय सुरू केल्ली आसा. 187 कोटी खर्च करून मेर्शी हांगासर अत्याधुनीक सुसज्ज असो डिस्ट्रिक्ट आनी सेशन कोर्ट, नॉर्थ गोवा सिव्हिल आनी क्रिमिनल कोर्ट प्रकल्प लोकार्पीत केला ही आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल आसा. GSRTC महामंडळाच्या ह्या वित्तीय वर्सा 480 कोटी खर्च करून 12वे मुळावी बांदावळ कामां पुराय केल्ली आसा. मोपा लिंक रस्तो सुरू केल्ल्यान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टा कडेन जोडपी रस्तो हो गोंयच्या आर्थीक प्रगतीक व्हड उबार मेळून दिवपी आसा. म्हज्या सरकारान नॉन रिन्युएबल एनर्जी आनी ग्रीन एनर्जी हाचो वापरा भितर आमी भर दिल्ली आसा. PM सूर्यघर योजनेक गोंयांत यशस्वी जाता ही खाशेची गजाल आसा. सांगे हांगासर कुणबी क्राफ्ट विलेज स्थापन करून वट्ट 10 कोटी रुपयाचें काम आतां सुरू जाल्लें आसा. इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टच्या आयोजनात दिव्यांग बंधू भगिनींक एक आश्वासक आनी एक समावेशक अनुभूती दिवपाकूय आमी यशस्वी जाल्यात. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचो दशवार्षिक शवप्रदर्शन सुवाळो सुसुसृतीतपणान आयोजीत करून आमी धार्मीक एकचार आनी बंधुत्वाचो एक नवो मापदंड प्रस्थापीत केला.
गोय स्टाफ सिलेक्शन कमिशन चालीक लावन म्हज्या सरकारान पयले फावट राज्यांतल्या सरकारी नोकरी भरती प्रक्रियेक पारदर्शकता हाडल्या. 24-25 ह्या वर्सा गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन मंडळान 1,459 कोटी रुपयांचो प्रस्तावित गुंतवणूक आनी 1,894 जाणांक रोजगार दिवपी 15 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. आमच्या सरकारान गोंय राज्यांतल्या सगळ्या आस्थापनांक एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट ही कंपल्सरी केल्या आनी खंयच्याय कर्मचाऱ्याक कंत्राक्टी आसतलो एप्रेंटिसशीप आसतलो आदींचेर आसतल्याक हें करपाक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक अपडेटेशन करपाकूय बी ही वेवस्थीत सुसूत्रीत केल्लें आसा. गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट सेक्टरांत अणभवाची गरज आशिल्ल्या अनुसूचित रिक्त पदां आड ह्या उमेदवारांक नामांकीत करपा खातीर आमकां मदत थारतलें. डिजिटल साक्षरता आनी कार्यावळीक शिश्यवृत्ती आनी कुशळटाय उदरगतीक प्रकल्प सारकिल्ल्या उपक्रमाक लागून आमी 100% साक्षरता मेळोवपाच्या वाटेर आसा. शाळांनी कोडिंग आनी रोबोटीक शिकवण येवजणे खाला राज्यभरांतल्या हजारांनी शालेय विद्यार्थ्यांक कोडिंग कुशळटाय दितात, जाका लागून तांचे संगणकीय विचार करपाची तांक, सृजनशीलता, अभिमानताय वाडटा. राज्यांतल्या शाळांनी शिकोवपी शेकड्यांनी शिक्षकांक कुशळटाय दिवपाचें प्रशिक्षण दिलां. ह्या येवजणे खालाचो आस्पाव केल्ल्या शाळांनी ITC लॅब अपग्रेड करपा खातीर 400 वयर शाळेंत 15 कोटीच्या मोलाचे उपकरणांय आमी उपलब्ध करून दिल्लीं आसा. स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी खाला कुशळटाय विकास हे एक मुखेल लक्ष केंद्रीत क्षेत्र आमी म्हूण पळयता. म्हज्या सरकारान राज्यांतल्या तरणाट्यांच्या खातीर स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंगची व्याप्ती वाडयत, एप्रेंटिसशीप वाडीचेर भर दिता आनी विविध उद्योग, खाजगी आनी संघटनेच्या सहकार्यान CM एप्रेंटिसशीप कार्यावळीकूय बी आमच्या तरणाट्यांक प्रत्यक्ष कामाचो अनुभव मेळटो, कुशळटाय विकासाचेर केंद्रीत करचे हाच्या खातीरय भर दिल्ली आसा. चीफ मिनिस्टर कौशल्य पद स्कीम एक परिवर्तनकारी उपक्रमाचो गोंयच्या तरणाट्यांक कुशळटाय विकासा वरवीं सशक्त करता. ही येवजण रोजगार क्षमता आनी उद्योजकता वाडपा खातीर तयार केल्ल्या वेगवेगळ्या अल्पकाळ अभ्यासक्रमाचेय बी प्रशिक्षण दिता. डायरेक्टरेट ऑफ स्किल डेव्हलपमेंट अँड एंटरप्रिनरशीप हांचें मुख्यालय हें ISO क्वॉलिटी मॅनेजमेंट सिस्टम 9001 हें सर्टिफायड जालां आनी ताकाच लागून पयलेच फावटी आमच्या राज्यांतल्यो पुराय ITI ह्यो ISI सर्टिफिकेट करपा खातीर हें देशांतलें गोंय हें पयलें राज्य ठरलेलें आसा. मुळाव्या शाळां सावन उच्च शिक्षण मेरेन पुराय शिक्षण वेवस्थे खातीर पुराय E-गव्हर्नन्सचो उपाय एकाच एकवटीत मंचाचेर समर्थ E-गव्हर्नन्स सूट चालीक लावपाक भारतांतलें पयलें राज्य जावन आसा. गोंय राष्ट्राचें फुडारपण करपाच्या हेतूय ह्या हातूंतल्यान दवरता. भारत सरकारच्या शिक्षण मंत्रालयातल्यान मान्य केल्ल्या आनी प्रायोजीत केल्ल्या हो दूरदर्शी प्रकल्प राज्याचेर कसलोच आर्थीक भार घालिना. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या डिजिटल इंडिया ह्या म्हत्वाकांक्षी परियोजनेच्या अंतर्गत गोंयांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमी डिजिटल क्रांती हाडटा आनी म्हणून तर गोंयांतल्यो सगळ्यो 121 ऑनलायन सर्विसीस आमी लोकां खातीर सदोदीत समर्पीत केल्या. हाल्लीच आमी सामान्य जनता आनी तरणाट्यां खातीर जवळपास 150 वायफाय स्पॉट आमी सगळ्या लोकां खातीर मोफत गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागांत उपलब्ध करून दिल्यात. समाज उपयोगी इन्फ्रास्ट्रक्चर निर्माण करपा खातीर सुलभता येवची म्हणून वन मॅप गोवा GIS आमी कालूच लॉन्च केल्लो आसा. राज्यांतल्या दुर्गम भागांत सुद्धा नेटवर्क कनेक्टिविटी मेळपा खातीर BSNLच्या बरोबर 4G नेटवर्क कनेक्टिविटी टॉवर आमी एस्टाब्लिश करपा खातीर आतां परत एकदा नव्यान सुरवात केल्ली आसा. गोंय स्टेटीत पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सुसूत्रीत जावचो म्हणून वन स्टेट वन कार्ड हे कदंबा आनी म्हाजी बस हांच्या खातीर आमी लागू केल्लें आसा. पर्यटन क्षेत्रांत प्रोग्रेसीव स्टेप घेता आसतना लेट्स गोवा टुरिझम एक्सपिरियन्स प्लॅटफॉर्म आनी लेट्स गोवा कार्ड हे आमी लोकां खातीर कालूच सुरवात केल्लें आसा. अशा वेगवेगळ्या इनिशिएटिव्हच्या मार्फत आमी ह्या तंत्रज्ञानाचो सगळ्या खातीर सातत्यान उपयोगात हाडीत आसा. गोंय क्षेत्रांतल्या आरोग्य क्षेत्रांत आमी जायत्यो गजाली नवीन सातत्यान हाडीत आसा. कॅन्सर ट्रिटमेंटा खातीरय बी आमी टाटा बरोबर केल्लो टायअप हो तितकोच म्हत्वाचो आसा. कम्युनिटी हेल्थ सेंटरांत ऑप्थॅल्मिक OT सुरू करप हे तशें भारतांतलें गोंय राज्य हे पयलेंच राज्य आसा आनी 1000च्या पेक्षा चड कॅटरॅक्ट सर्जरी आमी त्या ऑपरेशन थिएटरांत परफॉर्म करपी अशें सांखळेंतलें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर ठरलेलें आसा.
गोंयांतल्या सगळ्या प्राथमीक आरोग्य केंद्रांनी आमी वेलनेस क्लिनिकां एस्टाब्लिश करून गोंयच्या आरोग्याचेर म्हणजे खूब बरो परिणाम जावचो आनी फिटनेस हे प्रमोट करपा खातीर गोंय राज्य हे तशें देशांतलें पयलें राज्य आसा हे फिटनेस प्रमोशना खातीर खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी काम करीत आसा. बाकी इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर वयता आसतना फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिसच्या नवीन प्रशासकीय आनी प्रशिक्षण ब्लॉकाक लागून आसपी पुराय राष्ट्रांतले सगळ्यांत बरी मुळावें बांदावळ आसा हें आमकां कार्यक्षमतेन आमकां दिसून आयिल्लें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग हाच्या खातीर सरकारान पुराय राज्यांत वेगवेगळ्या गांव वाठारांत किंवा शहरांत अशें मेळून 1130 कोटी रुपया आमी हाच्या खातीर खर्ची केल्या आनी जेणे करून अनइंटरप्टेड पॉवर सप्लाय फॉर इंडस्ट्री आनी फॉर पीपल हे दिवपा खातीर आमी सदोदीत कार्यरत आसतले. मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सव हो मानाचो महोत्सव दर वर्सा आमी राज्यांत मनयता आनी तातूंत करून आमी पळयता की सायंटिफीक कल्चर गोंयांत डेव्हलप जावचें आनी मानाचो मनोहर पर्रीकर विज्ञान पुरस्कारूय बी गोंयांत 5 लाखाचो पुरस्कार दिवपी अशें गोंय पयलेंच राज्य आसा जेणे करून अंदूय बी तो पुरस्कार आमी परत एकदा भेटयलो. विद्यार्थ्यां मध्ये तशी पळोवंक वचत जाल्यार सायन्साची आवड क्रिएट जावची आनी विकसीत भारत 2047 हे साकार करता आसतना आमच्या हांगासर सायंटिफीक टेम्परमेंट गोंयांत वाडचो म्हणून खूब मोठ्या प्रमाणांत ह्या आमच्या सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटांतल्यान वेगवेगळे उपक्रम वेगवेगळ्या शाळांनी आनी कॉलेज हांगासर आमी राबयता. गोवा युनिवर्सिटी हांगासरूय बी आमी टेक्नॉलॉजी आनी सायन्स रिसर्च लॅब हे एस्टाब्लिश करपाक शकले जेणे करून गोंयांतले वेगवेगळे विद्यार्थी हे इन्क्युबेशन सेंटर किंवा रिसर्च सेंटर करपा खातीर गोवा युनिवर्सिटींतल्या ह्या लॅबांतलो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदोय घेवपाक शकतले. महिला सबलीकरणाच्या बाबतींत सांगपाचें जाल्यार आमच्या RDA डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन NRLM दीनदयाळ अंत्योदय योजना आणि नॅशनल अर्बन लायव्हलीहूड मिशन हांच्या मार्फत आमच्या गोंयांत सेल्फ हेल्प ग्रुपची स्थापना करून जवळपास 5,000 पेक्षा चड सेल्फ हेल्प ग्रुप 50,000 पेक्षा चड महिलांक एकत्रीत हाडून तांकां वेगवेगळ्या पद्दतीचे स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग करता आसतना तांकां तांचो जोडधंदो सुरू करून दिवपा खातीर पयलेच फावटी आमी जशें म्हणटा की विदाउट कोलॅटरल सेक्युरिटी लोन दिवपाचें गोंयांत सुरवात केला जेणे करून आमी म्हणटा की लखपती दिदी ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणांत गोंयांत तयार जावच्यो. आतां पर्यंत जवळपास जरी 8-10 लखपती दिदी जाल्यो आसत जाल्यार आमची मोख आसा फुडल्या वर्साच्या भितर जवळपास 17,000 लखपती दिदी गोंयांत करच्यो आनी गोंयांतली प्रत्येक महिला भगिनी ही आर्थीक उबारी घेवपा खातीर फुडें येवची हाजोय गोंय सरकारचो प्रयत्न आसा. वोकल टू लोकल आनी वोकल टू ग्लोबल ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत तांच्यांनी केल्ले हँडीक्राफ्टाचो प्रॉडक्ट किंवा तांच्यांनी केल्ले बाकीचे सगळे प्रॉडक्ट हे ग्लोबल लेवलाचेर वयचे म्हणून फ्लिपकार्ट हांच्या बरोबर नुकतेंच आमी टाय अप केलां आनी तेंय बी तांकां खूब फायदेशीर ठरतले हाजी म्हाका निश्चितच खात्री आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचे 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामाच्या अंतर्गत आमी जवळपास 8 प्रोग्राम 100% गाठपी हे गोंयचे पयले राज्य आसा. हर घर नल से जल आसतलें 100% इलेक्ट्रिफिकेशन आसतलें हर ग्राम सडक आसतलें किंवा शौचालय मुक्त शौचालय हर घर शौचालय आसतलें अशा पद्दतीच्यो सगळ्यो येवजण्यो सगळ्या पर्यंत पावोवपी राज्य हे पयलें राज्य गोंय राज्य आसा. आनी हे सगळें करता आसतना सुद्दां 40% लोकांक फ्री ऑफ कॉस्ट उदक दिवपी हें बी आमच्या राज्यांत सगळ्यांत पयलें राज्य आसा जें फुकट उदक हर घर नल से जल लोकां पर्यंत आमी पावयत आसा. स्वयंपूर्ण गोंयची मोख दवरता आसतना आमी अशा सगळ्या पद्दतीच्या सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी अस्तुऱ्यांक आनीकूय बी अशा पद्दतीच्या हातूंतल्यान ग्रँट दिवपाच्यो कार्यावळी मुखार आसा. आनी ह्या स्वयंपूर्ण कार्यावळीक आमकां नुकतोच एक प्रतिश्ठेचो स्कॉच पुरस्कार फावो जाल्लो आहा जेणे करून आमचे डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स आनी सगळे स्वयंपूर्ण मित्र तालुका नोडल ऑफिसर्स जे गोंयांत सातत्यान हिरिरीन काम करता सरपंच बाकीचे सगळे हांचे हांव खरोखरूच अभिनंदन करता तोखणाय करता की तांच्यांनी केल्ल्या ह्या माननीय मोदीजीच्या स्वप्नांतलें आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हे खऱ्या अर्थात तळागाळा पर्यंत पावपाक लागला. पुराय देशभर हाजी तोखणाय जाता आनी ताकाच लागून आमकां स्कॉच हो पुरस्कारूय फावो जाल्लो आसा. ही एक खरोखरच बरी गजाल आसा. गोंय जशें प्रगत राज्य फुडें वयता आसतना आमी पळयता की नुस्तेकारी होय वेवसाय हांगासर प्रामाणीकपणान वाडचो हाच्या खातीर विविध योजना केंद्र सरकारची PM मत्स्य संपदा योजना आसतली किंवा बाकीच्यो योजना हांगासर लागू जावच्यो म्हणून खूब मोठ्या प्रमाणांत आमचे फिशरीज डिपार्टमेंट काम करता आसतना दिसता. आनी ताकाच लागून आतां पर्यंत जवळपास
एक 500 पेक्षा चड लाभार्थ्यांक आमी हाजो फायदोय दिवपाक शकले आणि खूप मोठ्या प्रमाणात आमी म्हणटा की ब्लू रेव्होल्युशन गोंयांत लागू जावचें हाज्या खातीर आमची कार्यावळ सुरू आसा। म्हादय नदीच्या हाच्या खातीर प्रवाहाच्या बाबतीत आमी सगळे जाण कटिबद्ध आसा आणि हातूंतल्यानूय बी केन्नाच परत एकदा म्हणजे म्हादयच्या उदक स्त्रोत हो गोंया खातीर सदोदीत चालू उरचो हो आमचो प्रयत्न केंद्रांतल्यान आणि तसोच सुप्रीम कोर्टांतल्यान आतांय बी त्याच पद्दतीन नेटान चालू उरतलो। आमी पळयता की मायनींग हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार गोंयच्या वेवसायांतलो कणो आशिल्लो, पण एक काळ मायनींग बंद पडल्या उपरांत परत एकदा ते सुसूत्रित्या सुरू करचे म्हणून म्हज्या सरकारान केल्ले प्रयत्न आज यशाक आयल्या। आमी खाणींचे परत एकदा नवीन लिजां दिवपाक यशस्वी जाले आणि नव्यान खाण वेवसाय जो आसा परत एकदा सुरवात जालो, जेणे करून खाण भागात रावपी ट्रक कामगार आसतले, ट्रक वेवसायीक आसतले, बार्ज वेवसायीक आसतले हांकां परत एकदा नव्या नेटान परत कामाक लागिल्ले आसा। आमी डंप पॉलिसीच्या अंतर्गत डंप ऑक्शन करपाकूय सुरवात केला, जेणे करून मायनींग वेवसायाक बूम येवपाचें काम येता त्या थोड्या दिसांनी अनेक नेटात सुरवात जातले हाची म्हाका खात्री आसा आणि परत एकदा म्हणजे ह्या वेवसायाक बरे दीस येतले। म्हज्या सरकारान इंडस्ट्रीच्या बाबतीत ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस ह्याच्या खातीर वेगवेगळे उपाय योजना घेतल्या आणि ताकाच लागून जवळपास 129 कॉम्प्लायन्सीस आमी उणे केले। मागीर टुरिजम आसतले, इंडस्ट्री आसतली किंवा लॉजिस्टीक आसतले, ह्या सगळ्या हातूंतले हे नव्यान वेवसाय सुरू करपी किंवा असलेल्या वेवसाया पैकी हाजो खूप मोठ्या प्रमाणात तांकां फायदोय जातलो। म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन खूब आभार व्यक्त करता। फाटल्या 60 वर्सां भितर जो ह्या 10 वर्सांक आमी विकास करपाक शकले व फक्त आणि फक्त ह्या डबल इंजिन सरकाराच्या काळात तुम्ही जर पळयता आसत जाल्यार गोंयांत दिसपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जावं तो रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, ब्रिज आसतलो, हॉस्पिटल आसतले, टुरिजम आसतले, हे फाटल्या 50 वर्सांक जावंक नाशिल्ले तेजो मोठो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात करपाक शकले। वाटतं आमकां डबल इंजिन सरकारचो खूब मोठी मदत आमकां ह्या कार्यावळीत मेळ्ळी, म्हणून तर येदे व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमकां मेळपाक शकले। जे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे सतत आमकां ह्या आदारा खातीरच हे शक्य जाल्लें आसा। हाज्या मदीं टर्शरी केअर सेंटर्स आसतली किंवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स आसतली, टुरिजमान केल्लो वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसतले। ताज्या भायर आमी पळयता की राष्ट्रीय आयुष मिशन मिड डे मील, स्मार्ट सिटी प्रकल्प, कृषी उन्नत योजना, राष्ट्रीय कृषी विकास योजना अशा विविध प्रकारच्यो योजना ज्यो आसा ह्यो आमी चालीक लावपाक शकले। प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना आसतले, तातूंतल्यान वेगवेगळे प्रोजेक्ट हांव सगळ्या डिटेल प्रोजेक्टांत आज वचना, बट पुराय पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जावपी नॅशनल हायवे आसतलो किंवा मोल्या आणि कुळ्या पासून लागपी किंवा हे लागपी प्रकल्प आज आमी पणजेंतल्या आमच्या शहरा कडेन जोडपी हे सगळे रस्ते आमकां तेकाच लागून शक्य जाले। PM किसान आसतले, PM आवास योजना आसतली, क्लीन इंडिया, फिट इंडिया, स्मार्ट इंडिया, स्टँडअप इंडिया, डिजिटल इंडिया ह्या सारक्यो विविध योजना आणि केंद्रांतल्यो स्किमी आमी पुराय फिट इंडिया पर्यंत गोंयांत 100% आमी राबोवपाक यशस्वी जाल्यात। ताचो फायदो समेस्त गोंयकारांनी घेवचो हांव परत एकदा आव्हान करता। ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमचे डायरेक्टर ऑफ द प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स आणि त्याच्या बरोबर इतर डिपार्टमेंटां ह्या सातत्यात वेगवेगळ्यो योजना लोकांपर्यंत पावच्यो म्हणून अवेअरनेस कॅम्प आसतले किंवा वेगवेगळ्या योजनेच्या मार्फत सातत्यात लोकां मदीं वचत आसा। ताज्या खातीरय बी खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां म्हाका दिसता हाजोय फायदो हो पुराय कंप्लीट जातलो। आमी पळयता की मुरगांव हांगासर आशिल्ल्या मार्मागुआ पोर्ट बंदर हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार थोड्याच दिसांनी पर्यटन टर्मिनल म्हणूनय घोशीत जातलो आणि ताचो पर्यटनाच्या खातीर आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो हाची म्हाका खात्री आसा। केंद्रांतल्यो विविध योजना राबयता आसतना राज्यांतल्यो विविध योजना लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमचे स्वयंपूर्ण मित्र हे सदोदीत कार्यरत आसता। ताचोय फायदो समेस्त लोकांनी म्हणजे आमी PM विमा योजना किंवा PM प्रधानमंत्री जीवन ज्योती योजना ह्यो लोकांपर्यंत पावोवपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात 70% यशस्वी जाल्या। हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो योजना सगळ्या लोकांपर्यंत पावोवपाक आमी कार्यरत आसतले, ताचो फायदो घेवचो अशें म्हाका दिसता। आमचें यश, आमची नामना हाची खोस मनयतना ताच्याच वांगडा येवपी जापसालदारकय बी आमी विसरपाक जायना अशें म्हाका दिसता। सैमीक सोबीतकाय, सांस्कृतीक विविधताय, ऐतिहासीक दायज हो गोंयचो एक खजिनो जावन आसा।
आधुनिकरणाक आलिंगन दितना हे दायज तिगोवन दवरपाक हे आमचें कर्तव्य आसा आनी येता त्या समेस्त गोंयकाराक म्हणून हांव सगळ्यांनी सोपूत घेवचो तुमच्या लागीं मागता की गोंय 100% साक्षर मेळोवपाक आनी दर एका भुरग्याक शिक्षण दिवन ताका सशक्त करपाचोय आमी शपूत घेवपाक जाय। आमच्या सैमीक संपत्तेची राखण मेळोवची खातीर टिकोवन दवरपाक ह्या पर्यटन चालीक लावपाकूय आमी सगळे जाण शपथबद्ध आसपाक जाय। ग्रीन एनर्जी आनी क्लायमेट रेजिलन्सा खातीर उपक्रमाचो आदर दिवपी आनी गोंय राज्य पर्यावरणाची जापसालदारकेच्या अनुसार आदर्श दवरपा खातीर आमी वावुरपाक जाय। गोंयचो एकचार आनी शांततायेची भूंय म्हणून आमी साकार करपी सामाजीक समरसतेचें बंधन घट्ट दवरप ही आमची जबाबदारी जावन आसा। आयज आमचें राज्य हें विकसीत भारत विकसीत गोंय ही संकल्पना पुराय करता आसतना माननीय मोदीजींच्या मते विकसीत भारत हे 2047 पर्यंत पुराय जातलें, बट ताज्याय पेक्षा 10 वर्सां पयलीं म्हणजेच विकसीत गोंय 2037 ही संकल्पना पुरी करपा खातीर समेस्त गोंयकारांनी वावुरपाची गरज आसा। बाकीच्या राज्यां पेक्षाय सुद्दां आमी आयजूय बी म्हणजे जरी 14 वर्सां उसरा स्वतंत्र जाले जाल्यार सुद्दां कितलेशाच पटीन फुडें आसा। GSTच्या बाबतींत आसतलें किंवा पर कॅपिटा इन्कमच्या बाबतींत आसतलें, आमचें राज्य टुरिजम मळाचेर आसतलें, आरोग्य क्षेत्राच्या बाबतींत आसतलें, ह्या सगळ्या क्षेत्रांत फुडें आसा। म्हणून आमी विकसीत गोंय 2037 पर्यंत पुराय करून माननीय मोदीजीची संकल्पना 2047 हे करपा खातीर सगळ्यात पयलें येवपी राज्य हे गोंय राज्य आसचें हें तुमच्या खातीर हांव मागतां। आनी म्हणून तर ह्या 63व्या गोंय मुक्ती दिनाच्या दिसा परत एकदां हांव 74 हुतात्म्यांक याद करता, ज्ञात अज्ञात सगळ्या स्वातंत्र्य सेनान्यांक याद करता, विजय ऑपरेशन जे घडोवन हाडिल्लें त्याय सगळ्या जाणांक याद करता आनी परत एकदां तुमच्या लागीं मागता की तेन्ना स्वातंत्र्य सेनान्यांनी सांगलेली उतरां 7 लाख गोंयकार आमी युग नवे फुलयतले, रयत्याचा जैताचो शेक फाल्यां चलयतले। तेन्ना सांगिल्ली ही उतरां आयजूय बी त्याच पद्दतीत पुराय करपा खातीर वेवस्थेच्या निमाण्या पावड्यार लोकशाहीच्या आधारीत प्रशासनाचो प्रत्यक्ष लाभ पावोवपा खातीर अंत्योदय सर्वोदय ग्रामोदय ह्या तत्वाच्या विचारधारेचो एक ध्वजधारी सेवक ह्या नात्यान हांव गोंयकारांच्या सेवेक समर्पीत जावन मुखेलमंत्री म्हणून सदोदीत कार्यरत आसतलों। वैयक्तीक टिका आकस पूर्वग्रह हाच्या फुडें वचून द्वेषाचे टूल किट पयस करून समावेशक धोरण चालीक लावन सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास साध्य करपाक एक सकारात्मक प्रशासन दिवपाक हांव आनी म्हजें सरकार सदोदीत कटिबद्ध आसा अशें तमाम गोंयकारां खातीर हांव गवाय दितां। आनी परत एकदां हांव समेस्त ह्या सगळ्या गोंयकारांक 63व्या गोंय मुक्ती दिनाची हुणहुणीत परबी भेटयता। अशेंच ह्या गोंयचे हीत जपपा खातीर आमी सगळे जाण गोंयकार एकचार दवरून मेळोन वावरुया। जय हिंद, जय गोंय। मना काळजा सावन देव बरें करूं सर। तुमची मोलादीक उतरां सदांच गोंयकारांक प्रेरणा दितात। कांय खिणांत आमी पुरस्कार वितरण सुवाळ्याक सुरवात करता। वेगवेगळ्या मळार मोलादीक योगदान दिल्ल्यांक आयज आमी पुरस्कार भेटयतात। पयल्या सुवातेर आसात डेप्युटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलीस SDPO पणजी श्री सुरेश नाईक, and he has been awarded with President Police Medal for meritorious service. Shri Suresh Haridas Naik, a distinguished law enforcement officer of the Goa Police Department, was appointed as Direct Police Sub-Inspector to the Goa Police Service Commission in 1999. Throughout his service